Powitam-ci sobą, uci Deva mondir, Deva roktan keli, écoute mon gars famille, amci mona sontostan, amci kalsa murgotta, आमची तोंडा उल्हासता जोय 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 सर्वेस मोरा आमची मोना संतोषता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडा उल्हासता जोय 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 सर्वेस मोरा. Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसू. बोगाड बावडीनो, आयचो सेवा धर्म जेजूक आमच्या जिविताचो माज करूंक आमकां आपयता. जेजूक आमी आमच्या जिवितान पयली वयली स्वाद दिवया. सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या बोडान आमी ताचो मोग करूया. पूण जायते फावटी आमी गिरेस्तकायेक वस्तूंक चड मोल दिलां. जेजूक आमी पयलें मोल दिवन ताचो मोग करून ताचोच अनुभव घेवंक आनी आमच्या जिवितान ताचो वावर फुडें व्हरूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा आनी बोड मागुया. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या सगल्या पातकांचो उगडास करुया. सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे बसोत भाग्यवान सदांच आंकवार मारये, सगल्या देवदूता आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूतको, सोम्या काकूतको, क्रिस्ता काकूतको, क्रिस्ता काकूतको, सोम्या काकूतको, सोम्या प्रार्थुया. एमिसाचे ते भेटयता रेनल रेगो करीत भाशेन ताका बरी भलायकी देवाचो शुभ आशिर्वाद ताचेर मागुया. ह्या वेळार जे आमकां कितें मागूंक जाय भावार्थान भाग्यो नातुनीचे मजतीन देवा मुखार दवर. सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, तुवें तुजे पोरशेक पाडोवाचो भाग्योन आतोन
कोऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गोरजे आकांताक तीर आस्कारी जावून दिलोय. ताच्या आदारान क्रिस्ती जिविताची शिकवण पाडून सगळे आमच्या आडकोळींनी तूं आमच्या आदाराक येताय म्हूण आमकां बोगोशें कर. आमच्या सोमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिवं तुजे सोवे पवित्र आत्मेचे एकवटान जियेतान राजवो चलयता सासनाच्या ससना. आमेन. इजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता तिराच्या कुराक सांग. सर्वेस्पर देव अशें सांगता, तुजें काळीज गर्वान भरोन तुवें म्हणलें हांव एक देव. दर्या सागरा मदें देवाचे सोदरेर हांव बसलां. जरी तूं मनीस आनी देव न्हय, तरी तूं आपूण देवा सारको म्हूण सोजमताय. तूं खरेपणी दानियेलाहून अदीक जाणार. तुजे इतलो आनीक जाणार ना. तुजे जानवायेन आनी गिन्यानान तुवें जायती गिरेस्तकाय एकठायल्याय. तुज्या थेव्यांनी तुवें भांगराची आनी रुपयाची रास केल्याय. तुजे इकमतीन वेपार धंदो करून तुजी गिरेस्तकाय तुवें वाडयल्याय. आनी हे गिरेस्तकायेक लागून तुजें काळीज अदिकूच गर्वान फुल्लां. देखून सर्वेस्पर देव अशें सांगता, तूं आपूण देवा सारको म्हूण समजताय तर हांव तुजेर पोरक्या लोकांक धाडटा. अती निश्ठूर आसात त्या राष्ट्रांच्या लोकांक. तुजे उत्तम जानवायेचेर ते तलवार उखलतले आनी तुजे वैभव भश्टायतले. ते तुका एक खणींत उडयतले आनी दर्या सागरा मदें तूं जबरदस्तेच्या मन्नान मुतलोय. तरी तुजो जीव काडटल्या मुखार हांव एक देव अशें तूं म्हणटलोय? ना, तूं देव न्हय, बेश्टो मनीस तूं. तुज्या खुनायेच्या चोपक्यांत सांपडलोलो. सुनोत करूंक नासलेल्या भाशेन पोरक्याच्या हातांनी तूं मुतलोय. उलयता तो हांव, सांगता सर्वेस्पर देव. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत कोत्ता तो हांव एकलोच. सगळीं म्हणुया, मरण धाडटा आनी जिवंत कोत्ता तो हांव एकलोच. हांवें अशें म्हणलें, तांची हांव पूट कोत्तों. मनशा मदलो तांचो उगडास हांव निगूत काडून उडयतों. पूण दुस्मान मागीर गोरवान आपली तकली वयर काडटलो आसलो. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत कोत्ता तो हांव एकलोच. तांचे दुस्मान फसोना न्हय. आमच्या बोळान जैत व्हेलें. सर्वेस्पराच्या हातून कांयच ना अशें तांणी म्हणचें न्हय. तांच्या राष्ट्र मोटवे दिश्टीचें, निर्बुधी जानवाय नासलोलें. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत कोत्ता तो हांव एकलोच. एकलो मनीस 1000 जाणांक कसो म्हूण धांवडायतलो आसलो आनी दोगूच जाण कशे म्हूण 10,000चे पाटापाटी लागतले आसले. पूण ताच्या खोडपान तांकां विकून दिली. सर्वेस्परान तांकां सोडून दिली. देखूनच अशें जालें. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत कोत्ता तो हांव एकलोच.
लागींच पावला तांचो बसकोचो दीस. तांचे निर्मण घडघडीत येता, कारण सर्वेस्पोर आपले पोरचेक नीत करून दितलो. आपल्या चाकरांची तो दया करूंक वेता. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत कोत्ता तो हांव एकलोच. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करूंक उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. केदें व्हडतें उदारपण आमच्या सोम्या जेजूचें. आमी ग्रेस खावचे खातीर आपुणूच जालो दुर्बळ. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू आणि तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. मातेवा पोरमोणे शिव वर्तमान मुयमा तुका सोम्या. जेसून आपल्या शिसांक म्हणे, हांव तुमकां खरेंच सांगता, ग्रेस्त मनशाक स्वर्गीच्या राजान भितर सरूंक कठीण जातलें. होय, आनीक एक सांगता, ग्रेस्त मनशाक स्वर्गीच्या राजान भितर सरचे परस एका उटांत सुयेचे बिडेंतल्यान बसूंक ओदीक सोंपें. हे आयकून शीस तोटाकले. ताणें म्हणलें, तशें जाल्यार कोणाक तारोड मेळत? जेजून तांचेर नदर मारून म्हणलें, मनशा कोडे हें जायना, पूण देवा कोडे सगळें जाता. तेन्ना पेद्रू उलयलो. ताणें ताका म्हणलें, पळय, आमी सगळें हाडलां आनी तुजो पाटलाव केला, तर आमकां कितें मेळटलें? जेजून ताका सांगलें, खरेंच हांव तुमकां सांगता, नव्या संवसारान मनशाचो पूत आपल्या वैभवाच्या शिवासणार बसतलो तेन्ना म्हजो पाटलाव केला ते तुमी 12 शिवासणाचेर बसतल्यात आनी इस्रायलाच्या 12 कुळ्यांचेर अधिकार चलयतल्यात. आनी जाणें म्हज्या नांवा खातीर घरदार, भाव भयण, आवय बापूय, भुरगीं बाळां व शेतां बाडां सांडल्यांत, तो एकाक 100 घेतलो आनी सासणाचें जिवीत तांचें दायज जातलें. 100 जाणां पयलीं आसात ती निमाणी जातली आनी निमाणी ती पयलीं जातली. सोमयाचे शिव वर्तमान. वाकाणली तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबडीनो, आमच्या धर्माचो पयलो मानामेंत एकल्या सर्वेस्परा देवाक पोरनिपाट करून नमस्कार करचो आनी सगळ्या काळजान ताचो मोग करचो. आमकां एकूच देव आसा. दुसऱ्या धर्मा भाशेन आमी झाडांक, जनावरांक, मुर्त्यांक आमी नमस्कार करिना. फकत एकल्याच जिव्या देवाक आमी नमस्कार करता. आनी आयचो सेवा धर्म आमच्या देवाक पयली वयली स्वाद दिवंक आमकां आपयला. देवाक आमच्या जिविताची ग्रेसकाय करूंक आपयला. पूण जायते फावटी आमी ग्रेसकायेक चड म्हत्व दिलां, चड मोल दिलां.
देवाक कुशीन दवरला आणि ग्रेस्कायेक मोदेको धाडल्या. देवाक पयली वयली स्वाद दिवन सगल्या काळजान ताचो मोग करून ताचोच वावर आमच्या जिवितान व्हरूंक मुखार व्हरूंक आमी वावरुया. मोगाळ बाबडीनो, बेंजामीन नावाचो एक बाबर आसलो, केस कातुरपी आसलो. आणि तो एक एथेइस्ट म्हणल्यार देवाक मानिना, संवसारांत देव ना म्हणटा असलो मनीस. पूण काळजान तो दोयाळ मोवाळ आसलो. आनी एका दिसाक ताचो इश्ट नेल्सन केस कातुरपाक गेलो ताजेशी. आनी दोगूय भासाभास करता करता देवाच्यो खबरो उलोवंक लागले. आनी बेंजामिनान म्हणलें संवसारांत देव ना. आनी नेल्सनान ताका विचारलें, तूं कित्याक म्हणटाय देव ना म्हूण? आनी तो म्हणूंक लागलो, जो तो देव आसलो जाल्यार संवसारांत इतलें वायट जावचें नासलें, इतलो लोक मरचो नासलो, इतलो लोक पिडेन पडचो नासलो. आनी नेल्सनान कांयच म्हणूंक ना. ओगीच आयकलें केस कातुरल्या उपरांत तो भायर सरून गेलो. आनी भायर वेता आसतना ताका एक व्हडल्या काडाचो आनी व्हडल्या केसाचो मनीस मेळ्ळो. आनी वेगळी वेगळी धांवून येवन ताणें बेंजामिनाक सांगलें, संवसारांत बाबर नात. आनी तो अजाप जालो, तूं अशें कित्याक म्हणटाय? हांव हांगासर आसां. आनी नेल्सनान म्हणलें, जर तर बाबर आसलो जाल्यार व्हडले काळाचे आनी व्हडले केसाचे मनीस आसचे नासले. आनी तेन्ना बेंजामीन म्हणूंक लागलो, हांव हांगासर आसा, पूण ते मनीस म्हजे सरशी येनात. आनी तेन्ना नेल्सनान ताका सांगलें, संवसारांतूय देव आसा, पूण जायते पावटी मनीस देवा सरशी वचना. मोगाळ बाबडीनो, एका दिसाक एक पॅसेंजर बोट लंडन तावन न्यूयॉर्काक वताली. आनी बोटीन कॅप्टन, ताची धूव आनी ताची घोरकान्न आसली. आनी बोट मुखार वेता वेता बरेंच तुफान सांपडलें. आनी कॅप्टनाची धूव न्हिदलोली आसली. लोक बोवाळ घालूंक लागलो, देवाक उलो मारूंक लागलो. आनी तेन्ना ताची धूव उठली आनी ताणें आवय विचारलें, लोक कित्याक बोवाळ बांदताय? आनी माय म्हणूंक लागली, वादळ मोल जाला, बोट बुडटा. आनी तेन्ना धुवेन विचारलें, डॅडी खंयसर आसा? आनी तिणें म्हणलें, तो मुखार आसा थंयसर, बोट चलयता. आनी तेन्ना धुवेन म्हणलें, जो तो डॅडी बोट चलयता, म्हाका कसलीच भिरांत ना. मोगाळ बाबडीनो, जो तर आमच्या जिवितान आमी देवाक पयली वयली स्वाद दिता, आमचें जिवीत सरळ माळा वडीन चलता, आमकां कसलीच भिरांत आसची ना. मोगाळ बाबडीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी तिराच्या राजाची खबर आयकल्या. ह्या राजान देवाक कुशीन दवरलो आनी आपूण देव म्हणूंक लागलो, हांव देव, हांव सदरेन बसला, ही सगळी ग्रेस्काय हांवें एकठांय केल्या. ह्या राजान देवाक पयस दवरलो, आपल्या जिवितान स्वाद दिवंक ना. ताणें ग्रेस्कायेक पयली वयली स्वाद दिली. आनी देव इजिकियल प्रवाद्याक सांगता, वच आनी ह्या राजाक सांग, दुसरे ल्हान ल्हान राष्ट्र आसात ते येतले, तुजेर आक्रमण करतले आनी ते सदरे वयले तुका शेवटितले. हे आयकून पर्यान हे राजान आपलें जिवीत बदलूंक ना. तो गर्वान भरलो आनी गर्वान भरून ताणें आपणाकूच वयर काडलो, आपल्याच दुडवाचेर, आपलेच ग्रेस्कायेचेर तो उडलो. मोगाळ बाबडीनो, आयच्या शिव वर्तमान आमी आयकलां, जेजू म्हणटा, ग्रेस्त मनशाक स्वर्गीच्या राजान भितर सरूंक खूब कठीण, पूण एक ऊंट सुयेचे बिडेंतल्यान वेतलें. कालच्याय दिसाक असलेच आमकां शिव वर्तमान मेळ्ळलें. ग्रेस्काय वायट गायी, दुडू वायट गायी,
गिरेस्तकाय आमकां गरजेची आमचें उदार पसण करपाक आमचें घर दार चलोवपाक आमच्या भुरग्यांक बरें शिकोवन दिवपाक बरें जेवण दिवपाक पूण गिरेस्तकाय केन्ना वायट जेन्ना हांव म्हजें पुराय ध्यान मन गिरेस्तकायेचेर दवरता म्हाका गिरेस्तकायेची आस लागता म्हाका आनीक जाय आनीक एकठांय करूंक जाय हांव दुसऱ्यांक नागोवन फटोवन गिरेस्तकाय एकठांय करता तेन्ना गिरेस्तकाय वायट हांव देवाचेर पातयना पूण हांव म्हजे गिरेस्तकायेचेर पातयता संवसारी वस्तूचेर पातयता तेन्ना गिरेस्तकाय वायट आनी जेजू कित्याक म्हणटा काय एक ऊंट सुयेचे बिडेंतल्यान वेतोलें आमी जाणा सुयेची बीड व्हडली धाकटोच बरो आसतो आनी जेजू कितें म्हणटा काय जेरुजाल्यानकूय फोर्ट आसलो आनी फोर्टाकूय एक ल्हान दार आसलें आनी रातच्या वेळार हें दार ते उक्ते दवरताले आनी जेन्ना खंय उंटाचेर आमी वस्तू दवरता लागेज दवरता त्या उंटांकूय ह्या दारांतल्यान पास जावंक जायनासलें पूण जेजू म्हणटा हें ऊंट पास जातलें पूण ग्रेस मनीस पास जावचो ना कारण ग्रेस मनीस आपली सगली गिरेस्तकाय घेवन भितर सरूंक सोदतलो पूण ताच्यान जावचें ना मोगाळ बाबडीनो देवाक आमची व्हडली गिरेस्तकाय करुया कारण जें कितें आमचे लागीं आसा तें सगलें देवान आमकां फावो केला देवान आमकां सगलें दिल्लें आसा ताचो सगल्या काळजान सगल्या बोडान आमी ताचो मोग करुया आनी उपरांत मागीर पेद्रू जेजूक विचारता आमी सगलें साडून तुजो पाटलाव केला आमचें कितें आनी जेजू म्हणटा जेन्ना हांव सदरेर बसतलो तुमकां हांव थंयसर स्वाद दितलो तुमी सासणाचें जिवीत तुमकां मेळटलें मोगाळ बाबडीनो जी कोण निमाणी ती पयलीं जातली आनी पयलीं ती निमाणी जातली आमच्या जिवितान ल्हानविकायेन जिवीत जिवंक आमकां आपयता आयज कितें भशेन आमी शिकोवन घेवया पयले स्वातेर देवाक आमच्या जिवितान पयली वयली स्वाद दिवंक आमच्या जिविताची गिरेस्तकाय करूंक दुसरे स्वातेर ताचेरूच पातयेवन न्हय गिरेस्तकायेचेर पातयेवन कारण गिरेस्तकाय काबार जाता थोड्याच वेळाची कुशालकाय दिता पूण देव दिताची कुशालकाय सदांकार उरतली देवाचेर पातयेवन आमच्या जिविताची पावलां मारुया आनी तिसरे स्वातेर जें कितें आमचे लागीं आसा तें देवान फावो केला जायतो लोक गरीब आसा कोण नासलेलो आसा गरजेवंत आसा आनी जायते फावटी आमचे लागीं आदार मागूंक येता आमी तांकां वस्तूचो दुडवांचो आदार दिवया कारण जेन्ना आमी बरें करता देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडटा तर हेंच करूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा आनी बोड मागुया सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सोडवणेचे वाटेर वेल्यान आपले पोरचेक चलोवन व्हरूंक आनी पवित्र सभेचे शिकवणे प्रमाणे तांची आकानी करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया जेसूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका जेसूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका आमा समेस्तांनी
संवसारी दिशेन न्हय पूण सर्गीची वाट दवरून हालतिकायेन जियोंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका. ह्या मिसा बलिदानान रेनल रेगो आचार इंतेसावा पासवर मागतना आमा सोमेस्तांचे रुई भाग्यवंत आंतुनीचे विनोनेन बापान सुबाम आशीर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका. ओगेपणान तुका कितें जाय तें माग. बोगाळ बापा, दुयींनी आमची मागणी आयकून घे. आमच्या जिवितान सगळ्या काळजान तुजोच मोग करूंक तूं आमकां आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तोयरे वेळार आम गायन घेवया C27 पेज नंबर 39 C27. निस्कोळूक निर्मळुडो वेदीचेर आमी घालता. सासणाच्या पवित्र बापा तुका तो समर्पिता. बोंतोणी आस्त्या पासो सोर क्रिस्ती लोका खातीर पृथ्वेच्या मनशा पासो सगल्यांच्या तारणा खातीर बोंतोणी आस्त्या पासो सोर क्रिस्ती लोका खातीर पृथ्वेच्या मनशा पासो सगल्यांच्या तारणा खातीर काळजाची सोडवणेची उबारून भोगता देवा. कोण वालाय तुजी दाता मानून घे आमची सेवा. बोंतोणी आस्त्या पासो सोर क्रिस्ती लोका खातीर पृथ्वेच्या मनशा पासो सगल्यांच्या तारणा खातीर. मोशा भावा भयणीनो, मोशा तुमचे बलिदान सोर पदवेदा देव बापाक मानता तसले जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, हातून तुझ्या भाग्यवंताच्या उगडासाक तुझे वेदीर आमी दवरल्या ती आमची दानां स्वीकार कर. आनी ह्या पवित्र गुठा वरवीं तुवें ताका मोहिमेवंत केलोय तशेंच आमकां तुजी काकलूत दाखय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारा.
आमी ती सर्वेस्पराक ताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सोर काडी आनी सोर थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो हातून तुझ्या भक्तांच्या दिसाक तुजी पवित्र सभेक तो संतोष दिताय अशें ताचे बागयोन जिविताचे देखीन तूं तिका दिरान भरताय ताचे शिकवणेन तूं तिका गिन्यानान उजळायताय आनी ताच्या मागण्या वरवीं तूं तिका सांबाळटाय देखून सोर देवदूता आनी सांता भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोंतरी गायताव Powi Dolbaraco sorves potył Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान Hosanna o sorgin Hosanna o sorgin Sorvesporace navi etato subagi Hosanna o sorgin Hosanna o sorgin सर्वेस्परा कोरोस पवित्र सगल्या पवित्रपणाची सोर देखून दोवा पोरी तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दाना पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेदू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कुश्ट मरण ससूंक आपकोशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पुरी जेवण जातोच ताणी काल्स घेतली तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची खाल्स नव्या आनी सासणीक करारचे रगत पातक्यांचे भक्षणी मेलशाक तुमचे पासत आनी सोमेज मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात भावार्था सोगू सोम्या आमी हो उंडो खाता आनी एकाल्सींतले पियेता तितले फावटी तूं परत येसो तुझे मरण परगोता देखून सर्वेस्परा सोमया जेदूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खाल्स भेटयता तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता क्रिस्ताची कुडीन रोगतान वांटो घेतल्याक आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर अशें लियो आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा सिमियांव आमच्या आदारी गोडी बापा आनी सगळे संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सुपूर्ण कर तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरोवशान उतरून गेल्यात ते सगळे आमच्या भावा भयणांचो उगडास कर आनी तुजे काकलुदीन अंतरलेल्या सोमेसांक तुज्या मुखामोडाचो प्रकाश पडूंक फावो कर
आमा सोमेस्तांची काकलूत कर म्हण आमी मागताव. अशें भागयोन आंकवार मारी देवाची माई संगाती, भागयोन जुजे ती सपोती, भागयोन आंतोन, भागयोन धर्मदूता आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या सांतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटो दी. आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूक आनी मोहिमा गावूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पोदवेदार बापा सोर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेऊन म्हणुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी गोशी स्वर्गात जाता तुझी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणेक आमी बरवशेन उतरेकतल्याक आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकेचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावात्याचे दिस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सवी आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकुट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकुट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान सगळी आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना पूण एक उतर मात उलयार म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. The Holy Communion is reserved only for those who are baptized in the Catholic Church and for those who remain in communion with the Catholic Church. If any non-Catholics are present, a person of the faith, a person who do not believe in God, please do not come forward with your open palms to receive the sacred body of Christ. जेजूक आमच्या काळजान शेवताना आम गायन घेवया. D1 पेज नंबर 47. D1. आमचे मोदल्या कोणाक तान लागल्या आत्मो आमचो सुको जावं गेला. आमचे मोदल्या कोणाक तान लागल्या
आमचो सुको सुको जावन गेलो आमचो मोतान येलो देवा तानेलो आमचे गाडी जोंत्रेकता देवा ओंत्रेकता आमचो मोतान येलो देवा तानेलो आमचे गाडी जोंत्रेकता देवा ओंत्रेकता शीतळ उदक व्हांवता व्हांवता घसघश्यान तान बागोवच्याक नवो जीव दिवच्या शीतळ उदक व्हांवता व्हांवता घसघश्यान तान बागोवच्याक नवो जीव दिवच्या आमचो मोतान येलो देवाक तान येलो आमचे गाडी जोंत्रेकता देवाक ओंत्रेकता आमचो मोतान येलो देवाक तान येलो आमचे गाडी जोंत्रेकता देवाक ओंत्रेकता आमचीच मोदे हांगा जोर फुटल्या जिव्या उदकान बोरता देव काळजां आमचीच मोदे हांगा जोर फुटल्या जिव्या उदकान बोरता देव काळजां आमचो मोतान येलो देवाक तान येलो आमचे गाडी जोंत्रेकता देवाक ओंत्रेकता आमचो मोतान येलो देवाक तान येलो आमचे गाडी जोंत्रेकता देवाक ओंत्रेकता प्रार्थूया सोर पदवीदार देवा बागियोंत आंतोनीच्या दोबाशान वांटो घेतिल्ल्या आमा सोमेस्तांताय सुर्गीच्या जेवणाचे देवीक बळ थीर जावू आनी वाडूं अशें आमी भावार्थाचें देणें सुपूर्णपणी सांबाळूं आनी तुवें दाखयल्ले सोडवणेचे वाटेन चलूं क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन तुमकां कुमसार जावंक जाय जाल्यार फादर हायसेन कुमसोदरीन आसा
सिस्टर सेंड्रा काउन्सिलिंग करता, तुम्ही तिका मेळचे. तिचो नंबर आमच्या नोटीस बोर्डार घातलेलो आसा. भाग्यवंत आंतोनीचे इमाजी सेरपेंत हातान धरून आमच्या सोविने स्टोरांत विक्रेक मेवतात. तुम्ही ते घेऊन येता. चर्चीज ऑफ गोवा आणि होली पिक्चर्स ऑफ गोवा ही पुस्तकां सोविने स्टोर हातून विक्रेक मेवतात. तुमकां जाय जाल्यार तुम्ही घेवचे. गेल्ले मुळार आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आणि सोर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आणि शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भगिवंत आंतोनीची विनवणी मागूंक मागणे. भगिवंत आंतोन, तुझ्या नावान आणि तुझे विनवणीन देवान केलोली विस्मिता आयकून व्हडा बरवशान हांवूय तुझे फुडें येता आनी तुझी दोयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागता. नोमान तुका भगिवंत आंतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां. नोमान तुका जाणवाईच्या सागोरा. नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलोल्या शिव वर्तमानाच्या धर्मदुता. कोर मोजे जिवीत नितळ निर्मळ बोर मोशे मोन जाणवाईन पिटोय मोशे काळीज प्रिती मोगान आनी सोर भोंवती मोशा कोरण्यांनी देवाचें उतर पोरगोटूक म्हाका शिकोय. ए देवाच्या इस्ता, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुझे उजीर ओळखून घेता आनी म्हजें कोणती बरीत काळीज तुका उक्तें करता. आनी तुजे वेंगेन आयलोलो तोच बाळूक जेजू तुजे विनवणेन म्हाका भक्षण दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी म्हाका भरतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बरवशान रावता. भाग्यवंत आंतोन दुखेस्तांच्या बुजवणदारा तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी म्हजें दोळडीरपण आनी उपद्रे, म्हजें हुस्के आनी खोंती, म्हज्यो भिरांती आनी आकान पडे. म्हज्या हुस्क्या खोंतींतलो म्हाका निवार. तुजे वेंगेन आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजोक त्यो कोर आनी आतां तुजे फुडें घालता तो उपकार म्हाका बेगीनूच मेळून घे. ह्या वेळार तुका कितें जाय तें देवा लागीं माग. उंचोऱ्यांच्या भाग्यवंत आंतोन तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणोनाय, पूण तांकां सदांच पावूंक तूं राजी आसाय. तो तुजे पदवेदार मसतीन एक काल्तिकायेचें क्रिस्ती जिवी जिवंक मेळून घे म्हाका निर्मोळाय आनी कोणवाडाय, तोणाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय, गोठाय आनी जाणवाय. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक राख आनी सांबाळ. तुजे विनोतीन जेजू सारकेले बरे गूण ते जावंक निर्मी आनी तांच्या हातान घातलेल्या हिणाक स्वताच्या अंजळाच्या मार्गार चलूंक तांचे खातीर तमन आसतना विनोदी कोर. आमेन.
सांतातोनी ओसोऱ्यांच्या भोगता पोर्तुगालचो तुओनो तोडता तुझ्या ग्रंथार खेळटा भोगता बाळक जेसू रायांचो रासा तुझ्या ग्रंथार